सन्मान गार्ड, जनरल सैल्यूट, सलामी चल। सन्मान गार्ड, बगल चल। सलमान गार्ड आपके निरीक्षण के लिए तैयार है। Thank you. भाई मासो पड़ी भाई मास आ व्हीकल की स्पीड ये कैच करेगा, कितने स्पीड पे है वो, तो एवरेज एवरेज भी पकड़ जाए। जब जब कोई 100 स्पीड क्रॉस करके गाड़ी चला रहा है, व्हीकल कैप्चर। ट्राफिक दलाची ॲडवान्स टेक्नॉलॉजी जी आसा पळय न्ही ती सगळी फिट केल्ली आसा. म्हणजे बऱ्याचशा जाणांक ह्या गाडयेंतल्यान फाटल्यान तेजी स्पीड कितली आसा पळय न्ही ती कॅप्चर करपाक शकतली. ट्राफीक दलाची गाडी फुडें गेली म्हणजे सुटलो ना, फाटसून येवपी व्हिकल 200 मिटराच्या डिस्टन्साच्या वयल्यानूय बी 100 स्पीड जर क्रॉस केली आसत जाल्यार ताका तालांव वतलो, ज्या जाग्यार करपाची ना ते क्रॉस केली जाल्यार, इन्क्लुडींग रेस्ट ऑल. म्हणजे तितलो जरी म्हणजे तुजे खंयच्याय कंडिशनात ते करूं शकता, इन्क्लुडींग तेजे कडेन आल्कोमिटर आनी बाकीचे सगळे गजाली ज्यो आसा. पयलीं लोकांक दिसतालें फक्त पुलीस थंय रावनूच तालांव दितलो म्हणून, त्यो ना, तोच डायरेक्टली आतां तालांव जावपा पयलीं तो घरा कडेन येतलो. त्या खातीर लोकांनी सगळे रुल्स फॉलो करचे. म्हणजे पुलीस ना त्या जाग्यार उडयता, आमची गाडी सुद्दां जरी आसत ओके विदावट सिग्नल गाडी सुद्दां गेली आनी त्या डिस्टन्सान जर कोण गाडयो जर वायलेट करपाक लागले न्ही जाल्यार तालांव घरा कडेन येतलो हें समजून रावचें सगळ्यांनी. सीएम सर, बॉडी कॅमेरा सध्या ना पुलिसां कडेन? बॉडी कॅमेरा आसा, कोणी सांगलें तुका? चलना हेंच रे पुरो. गाडी येते कोण मातशें एक एक कॉल लागच्या पयलीं. ओके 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 कॉल तूं राव मरे सीएमाचे तेवढे रोबात मरे, तेवढे रोबात गाडी जालें रे. हां चलो. एक्सिडेंट जाता ते कमी करपाक आनी ताका लागून ट्रॅफिक दला बरोबर सगळे नागरिकांचे ताका सहकार्य लागता, सेल्फ डिसिप्लिन आसपा जाय. तर तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की ट्रॅफिक रुल्स फॉलो करा आनी गोंय राज्याक आनी इंडियेक एक्सिडेंट कमी करपाक मदत करा. Thank you. सगळीं भाशणां आमी एक्चुली वयर दिल्या, आतां रिपीट करतात. पयलें म्हणल्यार फातोर्डा मतदारसंघाचे वतीन मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत हांगा आयला म्हणून आनी हे ट्रॅफिक सेल जाय पास केला म्हणून ताचें हांव अभिनंदन करता. देव बरें करूं. हे ट्रॅफिक सेल एसेंब्लीन आमी पळयतात की थोडे आमदार जे हांव सायडीन बसता ते म्हणटात की हे ट्रॅफिक सेल म्हळ्यार लोकांक त्रास आनी आमकां ते आशिल्ले ट्रॅफिक सेल काडात आनी आमी हांगा उलटे ट्रॅफिक सेल मागतात. आतां मागतात कित्या खातीर? मागता इतल्या खातीर कित्याक फातोर्डेची जनता एक सुसंस्कृत जनता, एक फॉरवर्ड विजन दवरून जनता फुडें वचपी अशी जनता. आमी रस्ते हांगा वाडयल्या, रस्ते व्हडले केल्या, रस्ते व्हड करतना एफएआर लोकांक फुकट दिल्या आनी हें सगळें कित्या खातीर केलां की कोणें बस हाडून थंय पार्क करची न्ही म्हणून. ओ फाल्यां कोण स्पीड मारता आनी एक पेडेस्ट्रियनाक मारून उडयता, अशें जावचें न्ही म्हणून. तर एक रोड डिसिप्लीन ह्या गोंयांत एक प्रगतीशील प्रदेशान रोड डिसिप्लीन म्हणजे आसूंकूच जाय. आनी फातोर्डा जर फुडें आसा, फ्युचर रेडी जर जावंक सोदता जाल्यार फातोर्डा मतदारसंघात रस्त्याचेर चलपी मनीस जो नागरीक आहा तो पयलीं सेफ आसपाक जाय. स्टॅटिस्टिक्स अशी दाखयता की पयले 5 म्हयने म्हळ्यार जानेवारी टू मे मेरेन 27% पेडेस्ट्रियन डेथ्सान वाड जाल्या. म्हळ्यार जो चलून चलत वता तो निष्पाप आसता, ताजें कांयच चूक नासता, ताजेर हाडून कोण तरी मारता आनी तो मरता. आनी अशी पर्संटेज 27% वाडिल्ली आहा. ह्या आमच्या मतदारसंघात आमकां नाका. आमच्या मतदारसंघात हेल्मेट घालिना जाल्यार तालाव पडटलो, तालाव पडटलो पूण मनीस सेफ उरतलो. आमच्या वेळार आमी जेन्ना मोटरसायकलीन एक्सिडेंट जाताले तेन्ना आमी झरकट्टाले, चडान चड हात पांय मुडटाले. आतां तशें ना, पडटा तो मनीस मरता. सो मोटरसायकली चेंज जाल्या, रस्ते व्हड जाल्या, स्पीड चड जाल्या आनी हे सगळे चॅलेंजीस ज्यो मॉडर्न डे हाडटा ह्यो चॅलेंजीस आसतना लोकांचें बरें चिंतप आनी दूरदृश्टी आसप हें लोकप्रतिनिधी हें कर्तव्य जाता. आनी ताजे खातीर हांव ही ट्रॅफीक सेल हांव डिमांड करतालो. हो डिमांड म्हजो एक्सेप्ट मुखेलमंत्र्यान केलो म्हणून हांव ताका बरें बरें करूं म्हणटा आनी हांव फुडें डिमांड घालता. कित्याक आतां आमच्या फातोर्डाचें पुलीस स्टेशन येता थंय ताणें एक कमांड एंड कंट्रोल सेंटर येवचो जंय एक कॅमेराज आसतले. आतां कॅमेराज घालपाचें सरकारान टेंडर पास केल्लो. जो कोण स्पिडीन वतलो, जो कोण हेल्मेट घालणार आसतलो ताका थंयच तालाव पडटलो, जो कोण चोरूंक सोदतलो ताकाय तो थंयच धरतलो. सो पीपीपीचेर ताणें तें केल्लें आहा. पूण ताकाय एक कमांड एंड कंट्रोल सेंटर जें सावथ गोव्यान आसूंक जाय तें फातोर्डा पुलीस स्टेशनाचेर तांणी एप्रोच करचें हो म्हजो डिमांड आसा. हे कॅमेराज आहा ते चडान चड कॅमेरा आमी रस्ते जे वायडन केले. आमी 12 वर्सां पयलीं आमदार जावचे पयलीं आरडीएचे रस्ते आशिल्ले 4 मिटर रोड, ते 4 मिटराचे 15 मिटर आमी केल्ले आहा. दोनूय सायडीन रस्त्याचे आमी पायपलायन, वॉटर पायपलायन दवरिल्ली आहा. म्हणल्यार रस्तो तो कट जावचो न्हय. सिवरेज अंडरग्रावंड जाल्या, पावर इलेक्ट्रिसिटी अंडरग्रावंड जाल्या. सो हे सगळें जर पळयलें जाल्यार we are future ready. आनी फ्युचर रेडी जेन्ना जाता तेन्ना डिसिप्लीन आसप गरजेचें. गोंयकारां मदीं डिसिप्लीन हाडचेंच पडटलें. आमी एक प्रगतीशील प्रदेश म्हणून जर बरो वतले जाल्यार डिसिप्लीन गरजेचें, ट्रॅफीक पुलीस गरजेचें, पुलिसूय आमचे, लोकूय आमचे. हे भशेन आमी हो असो अप्रोच घेवन आमी फुडें वचपाची गरज आहा. आनी हो अप्रोच घेवन आमी फुडें वतले ही हांव आस बाळगिता. सगळ्या कडेन मागता की सरकारा कडेन कोऑपरेशन करपाचो टायम जेन्ना येता तेन्ना आमी गोंयकार म्हणून सगळ्यांनी एक जावन सरकारा बरोबर काम करचें पडटलें. असले इशूनी जंय आमची सेफ्टी इनवॉल्व आहा थंय आमी एक जावंकूच जाय. लोकांच्या आनी सरकाराच्या भितर भागीदारी म्हळ्यार एक पार्टनरशीप, जो डिवेलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणून कन्सेप्ट आमी फुडें व्हरपाक दाखयलो. लोकांक विचारून करतात, पूण विचारून करतकर मागीर लोकांनी नियम पाळचे पडटले. आनी एक आमी एक प्रोग्रेसीव स्टेट, प्रोग्रेसीव कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून दाखोवन दिवची पडटली. ताजे खातीर आमचें कर्तव्य वता आनी आमचेर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी येता. ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी आपणायतले अशी हांव आज बाळगिता. मोगाळ फातोर्डा अशें भाव आनी भयणो, सगळ्यांत पयल्यात पयलीं हांव फातोर्डाकारांक ट्राफीक सेलच्या खातीर इनॉग्रेट केला तेजी खूब खूब शुभेच्छा दिता. आनी हें सांगता आसतना गोंय जें आसा पळय न्ही हें डे बाय डे एक जे रेशो पळयत तुमी पीपल टू व्हिकल रेशो जो आहा पळय न्ही हो देशांत हायेस्ट आहा, देशांत हायेस्ट आहा. म्हणजे पर पर्सन व्हिकल जर धरल्यो म्हणजे एकट्याच्या फाटल्यान 2 2 3 3 गाडयो आसा. आनी तें एक कारण आसा की आमी मॅक्सिमम एक्सिडंट कित्याक जाता. दुसरी गजाल, गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणांत ट्युरिस्टूय येता आनी मायग्रंटूय येता. आनी हे सगळे लोक थोडे जाण rent a car, rent a bike घेवन भोंवता आनी थोडे जाण जे आहा ते आपल्यो गाडयो वेगवेगळ्यो घेवन भोंवता. ट्राफीक रूल फॉलो करिना, बऱ्याच जाणांक रोड खबर ना आनी खूब जाणांची मदीं कंप्लेन आयली की तुमचे सगळे पुलीस तालाव दिता म्हणटाले. आनी आमचे सगळे पुलीस तालाव दिना हेच फोर फक्त PSI आनी PI हेच वीथ बॉडी कॅमेरा दिता. तो ती पुलिसांकूय दोश दिवपाचो सोडात म्हटलें. म्हणल्यार आमकां एक खंत जी आहा पळय न्ही आतां विजयान व्यक्त केली, पेडेस्ट्रियन डेथ, लोक रस्त्यार उबो आसतलो, रस्त्यार चलता तो, रस्तो क्रॉस करता तो, हें मरप is very danger. आनी जर आमी वर्साचे सगळे एक्सिडंट तेंचे एवरेज काडून पळयलें जाल्यार मोर दॅन 365 डेथ मिनिमम दर वर्साक जाता, 365. आनी 365च्या भितरले 150 लोक जे आहा पळय न्ही ते ताणें जो आतां रेशो सांगला it is true, म्हणजे 27% न्हू गेले तो तसोच 50% लोक हे गाडी चलयना, बेश्टो रस्त्यार उबो आसतलो, दुकानार कितें घेवन आयला तेजेर आनी गाडी मारली, तो रस्त्यार चलतालो तेजेर आनी गाडी मारली, हेनूच डेथ जाता. आतां ते जर कमी जातले आसत जाल्यार ट्राफीक रूल फॉलो करप आनी ट्राफीक पुलिसांनी ताका कंट्रोल करप हें गरजेचें आसा. म्हणून आमी हें 17वें traffic police station, traffic police station आमी आज इनॉग्रेट केलां. म्हाका खात्री आसा गोंयांत आमी एडवान्स इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करता. तुज्यान सांगला त्या प्रमाणे अंडरग्रावंड केबल नेटवर्क आसतलें, सिवरेज नेटवर्क आसतलें, पायपलायन्स आसतलें, इलेक्ट्रिसिटी केबल आसतलें. पण ह्या सगळ्याच्या बरोबर म्हणजे ट्राफीक सेल आसप हो तितकोच गरजेचो आसा. लोकांनी ट्राफीक रूल फॉलो करचे जेणे करून एक्सिडंट गोंयांतले कमी जावचे, हाज्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. Even though including public transport system आमी खूब मोठ्या प्रमाणात सुदारपा खातीर घेतला, तेजो जर आमकां सगळ्या जाणांनी सपोर्ट केलो जाल्यार रस्त्या वयल्यो व्हेकल कमी जावपाक शकतल्यो आनी रस्त्या वयल्यो कमी व्हेकल जावच्यो म्हणूनच पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम आनी खूब मोठ्या प्रमाणात आमी सुदारतले. हांव परत एकदां म्हणजे ट्राफीक सेल विजयान म्हटलां तें बरोबर आसा. थोड्या जाणांनी फक्त काडून उडयलें, थोडे जाण म्हणाले अर्दे काड आपले, थोडे जाण बेश्टे नांवान दवर, बट welcome करप हें तितकेंच गरजेचें आसा. शेवटी जो पर्यंत इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आमी रूल फॉलो करपाक पळयली किंवा रूल आमीच लॉ करपी आनी लॉ एनफोर्स करपाक सुद्दां आमीच लावपाक जाय, तितकें गरजेचें आसा. तें welcome करप गरजेचें आसा. म्हणून हांव विजय सरदेसायाचें अभिनंदन करता की ताणें welcome केला ट्राफीक सेल आनी फातोर्डाक तें आपल्याक ओपन करपाक लायलें आनी जाता तितकें बेगीन एक्सपिडायट करून म्हणजे एस पी ट्राफीक आनी बाकी सगळ्यांनी तें आयज सुरू केलें. सो आयच्यान म्हाका दिसता पयलीं सगळें इस्कॉन सेंटर मडगांव ट्राफीक सेल तेजेर लोडूय खूब आसतालो, पण आतां फातोर्डा अर्बनायजेशन जायत आसा. सो आनी नियर बाय एरियाज ह्या ट्राफीक सेलाचेर येतल्यो. सो इन फ्युचर आमी टॅक्नोलॉजीचो यूज करून हाजेर कंट्रोल दवरपाक सातत्यान आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव परत एकदां म्हणजे कनिश्ठ सगळ्या आयच्या लोकांक हांगा जमल्या त्या बद्दल तांचें देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. तुमी पळयतात GNH. रस्ता पोस मरे, टायर जाल्या मरे, म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे, टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार विथ 5 years unconditional warranty. अरे वा. Yokohama tyre express, opposite Sunshine hospital, Arlem highway, Margao.